हे पवित्र आत्म्या रोसनारा आनगे कृपेची बाणारा पूण ही काळजां तुजी रोसना हे कोर आमकां तुजी तेंपलां धाड तुज्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें आनी संवसाराचेर रुपूच तूं नवें करतलो. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवडायलीं आनी ताका तुज्या जिविताची गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच बगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजे देवा, म्हजी भेट जावन आसा म्हज्या काळजाची दूख आनी दुखीन बरलें आनी खालतें काडीज तूं मानून घेताय. म्हजे देवा, हांव तुका सोत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां. सोरबूय वस्तू परस हांव तुजो मोग म्हजे देवा, म्हजी भेट जावन आसा म्हज्या काळजाची दूख आनी दुखीन बरलें आनी खालतें काडीज तूं मानून घेताय. म्हजे देवा, हांव तुका सोत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां. सोरबूय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळे म्हज्या आत्म्यान, सगळे म्हज्या काळजान आनी सगळे म्हज्या बळान तूं सोर बरो देव देखून हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. हांव तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांच्या काळजांत हांव दूख दवरतां. म्हज्या पातकांची काकूत कोर. आमेन. बाप साहेबाचें समोर पासत आमचे बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सगळें जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां उगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमाल मरे कृपेन बरले वेसपोर्जिताय सावस्त्र्यामध्ये सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुझ्या आश्रयकाल आमी रिक्तांव हे भाग्यवंत माई देवाची बेपरवाद करूं नाका आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी पुण्यवर आमकां सर्व विघ्नांतली हे अनुभूती आनी भाग्यवंती आंकवारे. शाश्वत आदाराचे माये तुजें नांवूच घेतल्यार आमचे काडीज विस्वासान भरता. मोगाले माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान सगळे म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावं. मोगाले माये म्हाका मजत कर. निमपणाच्या पवित्र शेगुणाचेर आड ताळण्यांनी मोगाले माये म्हाका मजत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भाग्यांतलो बेगीनचे बेगीन उठूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळे बळान वावरूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक कोट्या इश्टांक पोचत्या पुस्तकां आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी ताचे कडसून पयस रावूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. सबार पावती आनी भोक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्यांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्त जिविताचे आनी सगळे बेसांचे कायदे पाळून. मोगाले माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपद्र्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशीचेर राजी जावंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. पिड्येंत आनी दुखीन दुर्बळकायेन आनी आकांतांक. मोगाले माये म्हाका मजत कर. मोन बदलून देवाची परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावन आसां. मोगाले माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आशिर्वाद मागूंक. मोगाले माये म्हाका मजत कर.
हेरांक तुज्या मोगा सेवेचो आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक मोगाले माये म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतूच हांव सासणांक भितर सरतां ते गोडयेर मोगाले माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी गोडी पर्यंत हांवें निमणो सुस्कार सोडू पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाले माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो सांगच्या. प्रार्थया सर पवित्रा आनी सास आनी काकुसरा देवा जाणें मनशा कुडाक आदार दिवचे पासत नेहमीलाय आंकवार मारेक जावं आवय तुज्या क्लेस्पदाची ती आमी प्रार्थावन तुका तिच्या मागण्याचे वरवीं आनी पातकांचो असो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्या क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. नोवेनाच्या मागणे सगळी म्हणया शाश्वत आदाराचे माये पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांय लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजे दवरतां सगळो म्हजो विस्वास. एक आकुतीची माये सुचरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पासरली आश्रया आनी बोरवाच्या पातक्याच्या जातूर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगोड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्या चूज पेटयता तुका तुजो सासनचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताची काकुतीन विश्वास तुजे तुजे ताय ताय खात्री जशें हांव सतमंता म्हज्या सासणच्या साल्वासाची कोटा जायते फावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणा तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी बळीत म्हूण म्हजो आत्मो ऑर्थोर वता तो उपकार जो मागता तुजे ताई. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून एमकोडाच्या चोपक्याचे वेळार सुदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराची माये नेहमी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्या पासून माग. नमाल मरे कृपेन बरले सवेश पोषिताय सावस्त्र मध्ये रुसुदैव आणि सुजय तुझा पूज्य येसू भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्या पासून माग. नमाल मरे कृपेन बरले सवेश पोषिताय सावस्त्र मध्ये रुसुदैव आणि सुजय तुझा पूज्य येसू भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्या पासून माग. नमाल मरे कृपेन बरले सवेश पोषिताय सावस्त्र मध्ये रुसुदैव आणि सुजय तुझा पूज्य येसू भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंत मारे आदार आदार दी दी व दृष्टांक दृष्टांक सापडल्या मजत कोर अस्कोत काळजाच्यांक माग पडची पासून जा शरातीन देवाच्या मुळेराची विनंती कोर सगळ्या देवाक बिचडल्या वस्तिरा पासून फावो कोर तुजो आदार सगळ्याक जे मागतात तुजो आशिरो. तुका केले आमचो आसरो ए सायबिणी आदार दिनार कोसान आनी दुखी कोतीनी. रातुया ए सुमिया जेजू क्रिस्ता
तुवें आमकां दिली माय मारीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक तुज्या अवजापाच्या उपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोल तुजे सरवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणच्या सासणांक आमेन. ही भोव कोनबाळी आंकवार मारये उगडास दवर जी कोण टोरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोदूंक गेलोलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरो भाशेन रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता हे आंकवारेचे आंकवारी माय म्हजे तुजे सदचें हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण दोळे करून ते आयकून घे आनी फळादीक कोर. आमेन. हे काकुसरा सुम्या जेजू गोडी नासलेली काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजापाच्या आल्तरा वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदीं संवसार सरपुर्यान तुज्या दुलोप दोळपणान आमचे मोती गिन्याच्या वयर तुज्या सत्या चलय तुज्या बळान मोगान आमकां शेगुणांची वाट टाकूंक शिकय आनी तुज्या तोर बळान सगळ्या कोंडिश्टांतली आकातांतली आनी पात्रांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जेवंक तुजे ताई आनी तुजे सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुजे मोहिमेवून देवस्थानांत सरकार भोगूंक तुका सासणच्या सासणांक आमेन. करून आमच्या घरांत तूं आमच्या हॉस्पिटलांनी आमची गोरची आमची इश्टां पिणेत आसा तांचे पासून मागुया. ह्या व्हायरसांतली जो पॉझिटीव केसीस आसात तांचे पासून मागुया. राष्ट्रजात्राची मागीर ताका पिडेंतली बरी करूंक. आमचो आदार सुम्याच्या नांवान ताणे सूग आनी संवसार रचलो सुमिया म्हजे मागणे आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पावो सुमी आसूं तुमचे थंय आनी तुमच्या आत्म्यांत प्रार्थया प्रार्थना तुका सुमिया देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक पावको सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंवत आदारान बागेवन सदांच आंकवार मोरेच्या तूं निवारूंक ह्या काळाच्या कोडींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सव्य आसूं. मोगाळ बाब न्हू अशें म्हणटात आमी आयकलां जायते फावटी गॉड गिव्स अँड फॉरगिव्स वेर एज मॅन गेट्स अँड फॉरगेट्स. तर आमच्या जिवितांत न्हू आमी जाणा देवाची काकूत देवाचे बोक्षणे आमकां उपोट. गॉड्स मर्सी इज अबांडन्स. कितली आमकां जितली फावटी आमी पातकां करता आमी बोक्षणे मागता देव आमकां बोक्षिता. पूण आमी देवा कडल्यान जी काकूत उणबोल्या दुसऱ्यांक काकूत दिवपाक आमी जायते फावटी फाटीं सरता. तर आयज जेजू हाच्या दोनूय वाचपांनी देव कितलो काकूतसार वो कितलो काकुतीन भरलेलो तें आमकां सांगता. दया करता आमचे जोड्यांतल्याचेर आनी हीच दया आमी ताचे अणभवूंक दुसऱ्यांक ही वांटूंक तो आमकां आपयता. तर हेच कृपा आमकां हे मिसान जोड्यांतल्याक आमी मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी मनीस कशी आमी वस्कोत आमी चूक केल्या वा दुसऱ्यान चूक केल्या ती आमकां दुसऱ्यांक बोगसूंक आमकां कठीण जालां. भोव करून म्हजो कांय गुन्यांव नासतना जेन्ना म्हाका वायट केलां तेन्ना दुसऱ्यांक बोक्षण दिवपाक हांव फाटीं सरलां. हे भाशेन देवाचे काकुतीचेर हांव नदर घालूंक वा देवाचे काकुतीचेर विस्वास करूंक हांव विसरलां. देवा लागीं बोक्षणे मागया. आनी देवाचे बोक्षणे ताकून सगळीं म्हणया हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणू म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबडो अपराध. हे सौभाग्य सुदांच आंकवा मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमिये काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिये काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. हे मी सांबिता मायकल गब्रियल हे आमच्या बाबाच्या आत्म्या पासून देवान ताका सासणाचें सुख फावो करून ताचे पासून मागुया. तशेंच आयज शाश्वत आराधचे माये लागीं मागुया. आमच्याच घरांनी हॉस्पिटलांनी पिडीत आसात तेमचे भाव भयणां पासून देवान ताका बरी करूंक सायबणांचे मजतीन आनी जे आयज आपलो वाडदीस आनी आपल्या लग्नाचो दीस समोर देवान ताचेरय आशिर्वाद घालचो. प्रार्थुया. कोणबळे बापा आमची कालती मागणी दोयेन आयकून घे आनी कोश्टा दुखींनी वळवळटल्यांक आदार दिवंक तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवून मेळूं आनी आदल्या खोटेपणान आमी परतून बसटूंक निर्मी नाका. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेवता आनी राजभर चलयता सासणेच्या सस्तां. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेली वाचप. त्या पर्वता दरबाराचो सर्वेस्पोर सगळ्या पोजांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बोरांतलो बरो सोरो वांटलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गुलान काडलेलो तरेचो सोरो त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता त्या मन्नाचें चेदोर पिस्तलो. सासणाक मन्नाचो भस्म करतलो आनी सगळ्या पोलांचेर दुकां
व्हांवता ती दोनी सोरेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपली पोरजेची लॉज तो पयस काडटलो कोत्तलो, कित्याक सोरेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात, हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सोर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशलकायेचे उल्हास सोडटां आनी संतोश बरी जाता. सोरेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. चवली म्हणया, सोरेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. पांचवी चार तुजी चौरोना, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. थोंड उदका सरी पावयताय, थंय म्हज्या आत्म्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयता. जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. कालोखांत कोण्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वांटाय. दमदमीत माथ्यार घालताय तेल. भोलेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदत्तान तुज्या मोगाची. जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. ओचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदां काल म्हजें ठिकाण. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. बोले, आपली पोरजेची सोडवण करूंक सोमी येता, ताका मेळूंक तयार आसात ती सोदव. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेबा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू गालिल्याच्या दर्या देगेशी गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो. आनी लोकांच्या उरपंच्यो तोंट्यांक, खोड्ड्यांक, कुड्ड्यांक, मोन्यांक आनी हेरां वायटाकारांक बराबर हाडून ताचे सोरी आयल्यो. आनी ताच्या पांया लागीं ताणीं ताका दवरली. आनी ताका सगल्यांक ताणीं बोरी केली. मोनी उलयतात, कोड फुटुली, दोड जातात, तोंटी चलतात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोरकणूंक लागलो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपूण म्हणलें, म्हाका ह्या लोकांचे चुचरे दिसतात. आयज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर आसात आनी जेवूंक खावूंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खोशी ना. वेतणां वाटेर तीं पडूंक आसात. दिसांनी ताका म्हणलें, तर एकसरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावशे आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले? जेजून ताका म्हणलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? ताणें सांगलें, 7 आनी थोडीं धाकटुली मासळी. तेन्ना ताणें लोकांक दोनीर बसूंक लायलें आनी 7 उंडे आनी मासळी आपल्या हातांत घेतली. देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली
आनी शिसांनी ती वाटली. सगळीं दादोशी जायसर जेवलीं आनी उरवले कुडके 7 करोड बोर ताणें एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबनिडो सेंट ट्रिजा ऑफ चायल्ड जीजस हिच्या एक जिवितांत घडणी आसा. जेन्ना ती कॉन्व्हेंटांत आसली तेन्ना तिका भायर वचूंक जायनासलें, कित्याक चडशे फावटी ती दुयेंत पडटाली. एन्ड मोस्ट ऑफ द टायम शी वॉज इंडोर्स. आनीक हे भाशेन तिणें भितरूच रावन अशें म्हणटात जायत्या लोकां पासत मागलें. He converted many sinners. And so many were converted and so many changed their lives. अशी एक घडणी आसा. एक हार्डकोर क्रिमिनल प्रांजिनी म्हणलोलो ताका गोडार मारपाचें आसलें. आनी प्रांजिनी मुगळ बाब म्हणलो देवाक मानिनासलो. ही वॉज व्हेरी हार्ड हार्टेड. देवाक मानिनासलो आनी देवाची काकूत केन्नाच मानून घेवनासलो. जायते पडी प्रिजनान ताका पाद्री भेट करूंक येताले, पूण पाद्रीक धांवडायतालो नाका म्हाका देवाची काकूत. आनी जेन्ना सेंट ट्रिजा ऑफ चायल्ड जीजस ताच्या कानार पडलें हाची खबर, कितें करता तें? शी स्टार्ट्स प्रेयींग फॉर हीम. एवरी डे शी वूड प्रे फॉर हीम. नॉट ओन्ली दॅट, शी वूड ऑफर एनी सॅक्रिफायस, एनी सफरींग फॉर हीज कन्वर्शन. आनी जेन्ना पेपराचेर आयलें ताची खबर की ताका अमकेच दिसाक मारपाचे आसात, गोळार मारपाचे आसात, कित्याक ही वॉज गिल्टी ऑफ सो मेनी क्रायम्स. आनी ताका लागून जेन्ना हो दीस आयलो तेन्ना सगळे रावतात कशे भाशेन ताका मातोले गोडा. आनीक ह्या प्रांजनीक हे पुलीस गार्ड आसात ते वतात मारपाक. आनी वाटेर वताना आसतना सगळो लोक थंयसर पळयता. आनीक हो प्रांजनी म्हणटा राव, आय वॉन्ट टू एक्सप्रेस वन वीश ऑफ मायंड. इफ इट इज पॉसिबल जस्ट ब्रिंग अ प्रिस्ट. आय वॉन्ट टू मेक माय कन्फेशन. आनी सगळीं लोक मुगळ बाब अजब जाता हे भाशेन हाणें मागलें देखून, कित्याक केन्नाच देवाचेर पाती नासलो. आनीक जेन्ना पाद्रीक हाडटा तेन्ना इकुमसार जाता आनीक खोरीस आसा त्या कुर्साक उमो घेवन म्हणटा, नाव आय एम एट पीस. नाव यू कॅन किल मी. आनी भाशेन नाव यू कॅन हँग मी ऑर नाव यू कॅन एक्झिक्यूट मी. आनी तेन्ना मुगळ बाब म्हणू आपलो जीव तो सोडटा, ताका मारतात मागीर. न्हू जे भाशेन हांव म्हणटालो देवाची काकूत उपोट. गॉड्स मर्सी इज एबंडंट. पूण आमी मनशां मुगळ बाब म्हणू फकत इल्लीशी देवाची कृपा आमकां जाय. वी आर सो लिमिटेड इन आस्किंग गॉड्स मर्सी. आयची दोनूय वाचपां आमकां म्हणटात देव आमकां उदारपणान दिता आनी गॉड गिव्स इन एबंडन्स. आयच्या शुभ वर्तमाना पासून लोक सगळे जेवले उपरांत सगळीं दादोशी जातात आनी उरलोले कुडके 7 करोड भरून ताणीं एकठांय केले. इफ यू आर अवेर, दीस इज द ओनली miracle which is recorded in all the Gospels, multiplication of loaves. कितें दाखयता आसा न्हू की देव आमकां काकूत देव आमकां उपोट जेण्यांनी भरता. उपोट मागता, आमी मागतात ते आमकां दिता. And God knows when to give us. He knows what is best for us. So दिसता जायते फावटी मनीस कशें आमकां कितें जाय, we only want love and forgiveness, which we hardly give. कितली फावटी मुगल बाबून कितले आमचे प्रॉब्लम्स बिकॉज वी डोंट वॉन्ट टू फॉरगिव. वी डोंट वॉन्ट टू गिव फॉरगिवनेस फॉर दॅट पर्सन. पूण आमी जाणा देव तसो न्हय. देव केन्नाच म्हणना बरें तुवें आयज इतलीं पातकां केल्यान देखून हांव तुका फकत इल्लीशीं पातकां बक्षिता. ना, जे मेरेन आमी काळजांतल्यान बोक्षणे मागता देव आमकां दीत आसा. तर दिसता हेंच देवाचें उदारपण, हेंच देवाचें एबंडन्स आमी अणभवया आनीक दुसऱ्यांक वांटुया. लेट अस शेअर गॉड्स एबंडन्स, स्पेशली हीज मर्सी विथ अदर्स. आनी हे वेळार आतां जेन्ना ही भेटोवणी आमी करतले तेन्ना
सगळी आमची जे कितें दूख आसा जें आमकां बोगसणें दिवपाचें आसा जीं मनशां आसात जे आमकां खरेंच हाचो राग येता ताका ह्या आल्तारा सोडून हाडुया आनी देवाचे बोगसणें ताका दिवया. सायबा म्हज्या लागीं जायना पूण तुजीच गोठाय म्हाका दी, हे भाशेन तुजे बोगसणें चाकून हांव ताका बोगसणें फावो करतां. हें आमचें मागणी जावं दी अशें आसा. सर्वेस्परा आशिशीच्या रोस्तेरा तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणान तूं आमकां दिला तो उंडो तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशाच्या वारावन केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणच्या सस्तांक देवाक सोय. सर्वेस्परा आशिशीच्या रोस्तेरा तुका दिन वाचतां आनी तुज्या उदारपणान तूं आमकां दिला तो देकांचो सोरो तुका भेटयता. दागवालीन दिला मनशाच्या वारान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणच्या सस्तांक देवाक सोय. म्हजे बाबूदय आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामोन मागात. हे तुमचे देव मारले बलिदान आपल्या मनाकानी मोहिमे आमच्या आणि आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेऊ. मोगळ बापा सगळे काळजान तुजी भोक्ती करूंक ही बडी आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोबडेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारया. आमी ती सर्वेस्वरात आमी बद्दा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय वर्षी आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्रा आनी सासूचे देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विल्ले येवजण पूर्ण केले आनी साहसीक तरुणांचे दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशिता तें तुवें बासलेले देणे तूं आमकां वैभवान परतून येतले तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां निवृत्तां बराबर आनी सगळ्याच्या सोल दोलबरा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उंचुरकी तुका सोय सोय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका सोय. उंचुरकी तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस मरोन सोसूंक गोंयच्या आदीं तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणचे पासत हें बारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. आमी तिसरो जबाब दिवन बाबाचो सुगूट परगटुया.
तुज्या खुर्सा आनी पुरोचवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुमया संवसाराच्या सोडमंडळां आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी हो जिविता सोड आनी सर्वणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड अनुग्रह शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके बी तुमीचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलीप तरी आमची गौरी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुर्वजीवनपणाचो बरबसो धर्मिल्ल्यान बुकोर आमचो भाव मायकल गेब्रियल तशेंच दुसरी आमची मरून गेल्या तांचो उगडास करुया. ते आमच्या भावा भयणांक सगल्यांची तुजी काकूत फावो कर. तांकां तुजे इश्टागोदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पसरोडीत तुमकां मोड पळोवंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमची सगळीं भाव भयणां जी आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस रमतात आनी पिडेत आसा ती भाव भयणांची तुजी काकूत आनी दया तूं फांकूय. अशें हांकां मर देवाचे माय सांगाती तिचे पोती बागेन तुजे बागेन धर्मतार सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासूच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाची काकूत उपोट गॉड्स मर्सीज एबंडंट. तर हीच काकूत दिसपट्टी आमी अणभवूंक दुसऱ्यांक आमी काकूत वांटूंक दुसऱ्यांक बरेपण वांटूंक देवाची मजत आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सुरक्षेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळलेन पडूं दिवं नाका पूण वाड्यांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परासर वाड्यांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सोबस्के आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोर भाशेन उतरयता तर आमकां तुजी जुदा काकूतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत उलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी करून रगत हांव शेंग वता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्तडे नाचोंक पूण तुजी काकुतीन आमच्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी अकोत दिवं. हो जन आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक आपल्याची काकूत अणभवूंक आनी दुसऱ्यांक ती वांटूंक उलो करता. तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांत ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रुचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सोडपूस कोतल्या वयसा हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थया. कोणबळे बापा, ह्या तुजे देवीक जेवणाचे बोडान पातकांतली आमी सुटूं आनी जेजूच्या जल्माचे पोरबेक आमी उर्बेन तयार जावं. आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुरबेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदीं आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमचे जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचे आशिर्वाद घालूंक. तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. शाश्वत आदराचे मायेचे मागणे वरवीं सुरपविता देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवूं आनी सदां काल आसूं. आमेन. Duluk Jesu, moga udar, kitlo mawale samso. Amche soshi, disrat rauta, amka saman solaita. Daci Bogor, coração, suporte kutolo. Aplausaga, amka dita, mata David magatso. Aplausaga, amka dita, mata David magatso. संसाराची तू किराणी, आमी तुझी किरकोळ बोरगी. आमचे गांवचे शराबीने आयके खातीर विनवणी. सोरवायतांतली सोरविनांतली देवार माये सुलोकिनी. गावात आमच्या गोरगोरांनी गोशातेचे आमचे जिणी. संसाराची तू गिराणी, आमी तुझी किरकोळ भुरगी. आमचे गांवचे शराबीने आयके खातीर